नमस्कार तुमका सगळ्यांक पेडण्यां स्थायीत आशिल्ल्या ब्रँड न्यू बस स्टँडाचेर येवकार ज्या जाग्यार बसिना म्हणून लोकांचो बोवाळ चालू आसा। दर सकाळी वेळार हांगा स्टुडंट्स दवरलेले कामगार वाट पळयतात की बसी आमकां टायमार पावयतली म्हणून, पूण बस येयल्या उपरांत हांगा सीट्स अवेलेबल ना, उबो रावपाक स्पेस अवेलेबल ना, तशेंच केन्ना केन्ना बसी अवेलेबल नासता। तर हांगासरल्या थळावी लोकांचे म्हणणें आसा की बस डेपो बांदलाच कित्याक जेन्ना बसीचो बंदोबस्त सारको ना। पळयात गोवन नॅरेटिव्ह तर्फे स्पॉटलायटार। हांव 11-12 स्टँडर्ड सुद्दां म्हापसा वतालें फॉर एज्युकेशन पर्पज। तेन्ना हांव 7च्या बसी वतालें। सेम स्टोरी आमकां सर हांगा बसपाक मेळना, ताचे आमकां कंप्लेनच ना। आमी म्हणटा आमकां उबे रावपाक जागो दिया, पण सर उबे रावपाचें सोडा, आमी हँग करता। लिटरली हांगा सगळीं जाणां भायर लोंवंक येतात। ही सिच्युएशन एका बसीची न्ही, आयज तुमी सकाळच्यान पळयतात की सगळे बसी भरून वतात। आमी सर खूब लेटरां घातली। त्या लेटरार आमकां सांगता आयज बस जातली, फाल्यां बस जातली, पण सर बस जावपाची गोष्ट आयज मेरेन बस जाची ना। 11-12 जावन म्हाका खूब वर्सां जाली, पण आज मेरेन बसी जावना। तेन्ना 7च्या बसीचो प्रॉब्लेम जातालो, आयज 8च्या बसीचो प्रॉब्लेम जाता। तेन्ना 7:50 यो, आतां 8:10च्या बसीन यो, सगळे बसी भरलेले। एका बसीन जर पळोवपाक गेल्यार डबल टिबल लोक वतात। काल आतां एक बस आसा तेचो एक्सिडेंट जालो। एक्चुअली सर ह्या सगळ्या हितून ड्रायव्हर कंडक्टराची कांयच चुकी ना। ते म्हणून कितें करतले, मनीसपण आसाच, सो त्या मनीसपणाच्या नातान ते भरून देतात बसीक। आमकां सुद्दां कॉलेजीन पावपाची घाई, कितक्या जाणांक ते हांगा दवरतले म्हणून सांगा। सो ते आपले भरता आमकां आनी तेंच्या कडल्यान गाडी लागता, कारण फाटचे ग्लास कांयच दिसना। आतां कोण तरी उबो आसा जाल्यार तांकां दिसतलें कितें, सो एक्सिडेंट जाता। हांव सर गव्हर्नमेंटाक एकच मागणी करता की हांगा पेडण्यां एटलीस्ट 2-3 तरी बसी सुटपा जाय। हांव जवळ जवळ खूब वर्सां पळयता, पूण हे जो कदंबा स्टँड जाला न्हू सर, तो कोणाक लागून कदंबा स्टँड जाला तो खबर ना। फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका सांगपाचें आसा काय गोवा राज्याचो पयलो तालुका म्हणजे पेडणे तालुका, आनी पेडणे तालुक्यांतल्यान जो कदंबा स्टँड आसा ते कदंबा डेपो ना, आनी ताका लागून हयसून पेडणेसून एकूय कदंबा सुटाना। एकूय ना म्हणजे एकूय पेडणेच्यान सुटाना। जे कितें येतात हे सगळे भरोन येतात। आयज हेंच्यांनी 4 लायनी केल्या, आनी 4 लायनी केल्या ताका लागून कितें जाला, जो आतां ड्रायव्हर गाडी चलयतलो ताका फाटलें कितें दिसचें ना, आनी फाटलें दिसोंक ना काय तो व्हरून 4 व्हिलरीक ठोकतलो। काल अशेंच जालें, आसवे पणजे गाडयेन म्हाजे चेडूं वयतालें, त्या गाडयेक एक्सिडंट जालो। एक्सिडंट जाल्या उपरांत मेन कारण म्हणजे कितें, हे सगळे अशें जे आसता 4-4 लायनी करून, आनी ताका लागून ड्रायव्हराक दिसना, ताणें पाठी गाडी घेतली। पाठी घेतल्या उपरांत 4 व्हिलराक लागली। हांवें कदंबाच्या जाय त्या अधिकाऱ्या बरोबर उलयलें, ते म्हणटा कितें लागली गाडी लागली व्हडलेच्या, म्हणजे बरो सर तुमी वाट पळयतले। हांवें पयलें ते बरवे म्हणून परवरी मेन तांकां विचारलें, आयज ते पणजे आसा। म्हटलें कोणूय मनीस जर ह्यो एक्सिडंट जालो आनी मेले जाल्यार तुमी ताका कितें करतले, नुकसान भरपाई म्हणून कितें दितले, तेणी कितें आन्सर दिवंक ना। इतले अशे ड्रायव्हर आनी कंडक्टराक इतले गाडी भरून व्हरपाक रायट गोवा सरकारान दिला काय, आनी दिला जाल्यार लोकांच्या जिवाची खेळ खेळपाचो रायट दिला काय, तेचे आन्सर जाय। फर्स्ट ऑफ ऑल हे जालें। दुसरें सांगपाचें म्हणजे हांगा कदंबा स्टँड आसा, पूण मेन जे कदंबाचे जे गाडये आसात तेच कदंबाचे गाडये हांगा स्टँडार येतात काय ना ते पळोवपाचें। लॉंग रुटाचे जे गाडये आसात वयतात ते इवन दोस ते गाडये हांगा कदंबा स्टँडाचेर येयनात, आनी हेच गाडये वयताना कदंबा स्टँडा वयल्यान आमी पळयता सगळे रॉंग सायडीन वयतात। तांकां रॉंग सायडीन कदंबा वचपाचो रायट कोणी दिला। एक म्हाजे हार्डली रिक्वेस्ट आसा तुमकां, काय हांगाच्यान एक 3 ते 4 कदंबा सकाळचे सोडपाचे आनी ते खाली जावपाक जाय, आनी पेडणे टू पणजी, मडगांव, फोंडा अशी जाय। कित्याक आयज जायते भुरगे फोंड्या वयतात कामाक, मडगांव वयतात, काणकोणा मेरेन वयतात, वेर्ण्या मेरेन वयतात, तांकां गाडयेची फॅसिलिटी डायरेक्ट कांयच ना। आनी तरी हात जोडून एक रिक्वेस्ट आसा, पेडण्यासून कदंबा स्टँडा वयल्यान गाडी खाली सोडपाची, कित्याक हांगा स्टँड आसा। We want the bus back because we have to stand on the door. Sometimes the buses don't take us. There is not a single bus which is going from Penjan bus stand to Penjim. All are coming from other routes. So this was the only bus which was going from Penjan bus stand to Penjim. So this bus only gets stopped. So our demand is to restart the bus, and then the same bus was shared by the government college. But we don't want a sharing bus. We have demanded for a new bus. It will go from Penjan bus stand to Penjim and then bring us back in the evening. This was our demand. सगळे बशी भरून येता हांगासर, आनी भरून येता जाल्यार इथे आमकां म्हापसा सुद्दां सीट मेळटलो मुश्कील जाता। तेन्ना केन्ना आमी पणजे माणसां सुद्दां उबे आसता। पणजे हांगा शटल बस आसली ती बंद केली, आनी आतां कितें पेडण्याच्यान एक बस जाय।